बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्टची 15 तारीख, सध्या काळाच्या 20व्या हप्त्याचो सोमार. आज आमी 2 फेस्तां संभ्रमतां. एक आंकवार मोरयेचें स्वर्गावरण. आमकां कॅथोलिकांक ही एक महापरब, सोलेमनिटी आनी कायद्याचो दीस. तशेंच भारतांत सुटकेचो संभ्रम, इंडिपेंडन्स डे. आतां ही दोनी फेस्तां आमी सांगाता घेतलीं जाल्यार हातूंत आमकां दिसून येवचो एक विशय आसा, स्वतंत्रताय वा स्वतंत्र वा फ्रीडम. मोरी हे संवसारी पयण संपयल्या उपरांत ती सर्गाक गेली वा देवान तिका सर्गाक उबारले. तिका आत्मीक स्वतंत्रताय बापान दिली. आनी आमी भारताचो स्वतंत्रोत्सव संभ्रमत आसतना परक्यांच्या आडाळतेतावन सुटका जोडून आमचें स्वतंत्र आडाळतें सुरू केल्लो तो दीस वा ती घडी, ते घडीत आमी संभ्रमता. आमकां कुडीची स्वतंत्रताय आसा जावंक पुरो, पूण आत्मीक रितीन आमी स्वतंत्र गी म्हणून एक सवाल आज आमी विचारूंक फावो. कुडीच्या वडण्यांक, पातकाच्या बोलोवण्याक आमी आनीकी बंदी जावन आसांव गी म्हणून आमी सवाल करूंक फावो. तर मोरयेचे आदर्श घेवन कशें आमी ह्या कुडीच्या वडण्यातावन स्वतंत्रताय जोडयेत म्हणचो विशय आमी नियाळूंक फावो. ही चिंतना मोतीन दवरून आयची वाचपां आमी वाचूंक प्रयत्न करया. आतां आयच्या वाचपांनी 2 वांटे आसात. एक ह्या परबेक लक्ती जाल्ली वाचपां, आनी एक भारताच्या इगर्जमातेक विशेष वाचपां आसात. मोरयेच्या स्वर्गावरणाचें वाचपां ती आख्ख्या इगर्जमातेक लागू जातात, कित्याक ही परब आख्ख्या इगर्जमातेंत आचरण चलता. पूण आमकां भारतांत हो सुटकेचो संभ्रम जाल्ल्यान भारताक लक्ती जाल्ली विशेष वाचपां आसात. कार्मेल प्रेरण बायबल डायरी तुमी घेतली जाल्यार थंयसर ह्या भारत देशाक लक्ती जाल्ली वाचपां थंयसर दिल्यात. पूण हांव हांगासर आयच्या फेस्ताक लक्ती जाल्ली वाचपां घेता. आनी तें वाचप जावन आसा पयलें वाचप उगडापणाच्या पुस्तकांतलें. तें आमी चित दिवन आयकूया. उगडापणाच्या पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 11, वोळ 19, अध्याय 12, वोळी 1, 3 आनी 10 वोळ. तेदवां सर्गी देवाचें मंदीर उक्तें जालें आनी ताच्या सोल्ल्याची पेट तातूंत आसलेली दिश्टीक पडली. तेदवां अंतरळी एक व्हड कुणा दिश्टीक पडली. एक स्त्री सुर्यो न्हेसलेली, तिच्या पांयांतळा संद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकुट. तेदवां अंतरळी आनी एक कुणा दिश्टीक पडली. एक महास्वरूप उज्यापरी तांबडो, ताका 7 तकल्यो आनी 10 शिंगां. ताचे हर एक तकलेर एक मुकुट
आपले शिमटेन अंतरळा वयल्या नेकेत्रांचो तिनांत एक वांटो ताणें मार्न जोडोवन भुमीचेर घालो. उपरांत प्रस्तुत जावंक तयार जाल्ले स्त्री हुजीर तो उबो रावलो. तिचें भुरगें भुंय पडल्या तक्षण ताका ग्रासूंक म्हूण तो तयार जालो. स्त्रियेन एक चिरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. होच तो लोंकडाचे बेतकाटेन सर्व राष्ट्रां वयर राजवटकी चलोवंक नेमलोलो. पूण जल्मल्ल्या त्या भुरग्याक देवा आनी ताच्या सिंहासना हुजीर तक्षण उखलून व्हेलो. ती स्त्री अरण्याक पळून धांवली. तेदवा सर्गार वोडेक ताळो हांवें आयकलो. आतां जाल्यार तारण आयलें. देवाची पदवी आनी राजवटकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार स्थापीत जालो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. प्रितीच्या भाऊ भयणीनो, मरियेच्या स्वर्गारोहणाची परब आमी आज करता. आमच्या भारताचो स्वातंत्र्याचो दीस हो. पूण आमच्या स्वातंत्र्या विशीं ह्या घडये सोडीत सांगूंक वचना, कित्याक आमी सगळे जबाबदारीचे मनीस जावन मनशां जावन भारतांत जियेवन आसतना सडीत विवर गरज ना म्हूण आमी समजता. आमची दिश्ट मरियेचेर व्हरया. आज आमकां संभ्रम. आमच्या आवयक सर्गाक व्हेला. आमच्या आवयक देवान फावो तो स्थान मान दिलो. आनी थोड्या दिसान आमी मोरी सर्गा संवसाराची राणी म्हूण आमच्या दिसपट्ट्या मिसां वेळार एक ल्हान परब करता. पूण आज वर्ते घडीत मोरयेच्या स्वर्गरोहणाचे. आनी ह्या वेळार परत्यान आमचो विशय मोरयेचें स्वर्गारोहण म्हणटा आसतना हें कशें घडलें, हाच्या फाटलें देवशास्त्र कसलें, हाका विरोध करचे आसात की जायते आसात न्हय गी, असली सवाल आमच्या मोतीक येतात. तांकां सगळ्यांक देगेक सोडया. कित्याक तसलें राजाव तसली चर्चा आमी खंयसर गे आमचे देवशास्त्राची पुस्तकां घेवन ह्या व्हड मातबाऱ्या सांगाता बसून तसली चर्चा करयेत. मिसा भायर करयेत. आमी म्हणटा क्लासींत बसून शिकल्ल्या बरी. हांगा देवाच्या उतराचो नियाळ. नंतर कितें जालें, आमी थोड्या फावटी एकामेकाच्या घरा संभ्रमांक वेता. चिंतयाक बर्थडे जल्माचो दीस आसा. चड करून पयल्या वर्साचो जल्माचो दीस आमच्या मदें सगळें आमी करता. थोडी फावट आसली उपरांतले जल्माचे दीस करतात. त्या घरा वचून त्या मनशाक आमी हॅपी बर्थडे, बरो जल्मा दीस म्हणून विश करचें सोड न्हू. आज तूं जल्मालोय न्ही, कितल्या वर्सां आदीं तूं जल्मालोय, तुजी आवय बापूय कोण आनी कशें तूं जल्मालोय म्हळ्यार कोणाय की बेजाराय बघना. हो मनीस सारको आसा की ना गी म्हूण चिंता आमी. देखून हो वेळ न्हय ताका. आतां वेळ मरयेची वडविकाय उसारू. आनी ह्या वडविकायेक आमकांय कोलोय पात्र आसा गी, आमकांय हें भाग मेळटा गी म्हणलें नियाळू. हाका लागून हांव तुमच्या मुखार एक सोंपें एक सवाल दवरतां. आमच्या दिसपट्ट्या मागण्यांनी हो एक उल्लेख आसा. आमचो देव फटयना आनी तो फटवणी पडना. आमच्या देवान फटोवंक जाता आमकां? देव सत्यवंत नितीवंत म्हणून आमी ताका उलो करता. त्या देवान आमकां फटोवंक जाता? एक चिल्लर सवाल, पूण हाची जाप आमी सोदूंक आसा. कित्याक म्हूण सांगता. आमच्या देवान आमकां फटोवंक जाता गी. हांवें हांगासर आमच्या लितुर्जीक वर्सा मदें मोरये विशांत पवित्र सभेच्या मागण्यान, म्हणजे मिसा वेळार याजाक जायती मागणी करता त्या भायरी हेर मागणी आसात. पवित्र सभेन करच्या मागण्यांतले थोडे उल्लेख हांवें बरोवन हाडल्यात. आदवेंताच्या काळार घडयेक फावटी पवित्र सभा हे उतरां वापरता.
तांतले एक वाक्य अशें आसा, देवा निष्कळंक मोरयेन तुज्या सोबताक आपल्या कुशव्यांत सांबाळलो आनी पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भरून देवाचे बिडार ती जावंक पावली. आमचे गमन एका निमाण्या उतरांचे, ती ह्या मोरी देवाचे बिडार जावंक पावली. मोरी देवाचे बिडार. ताच्या उपरांत डिसेंबराच्या 8 तारखेक आमी मोरयेच्या निष्कळंक गर्भ संभवाचे फेस्त करता आनी त्या वेळार त्या दिसाच्या मागण्यांनी एक लदिनंच म्हणल्या बरी जायते विशय आमकां पळोवंक मेळटा. मोरयेची वडवीकाय सांगचे तसले. पळया, देवा मोरयेक पवित्रत्म्यान भरून दैवीक जिवांत तुवें घेतली. मनशाच्या या मनशा सैमाच्या मात्र न्ही, बदलाक देवाच्या दैवीक जिवांत तिकाय भागीदार केली. तिका पातकाच्या कथांतली राखली. तिचे कसलेच पातकाचो आयब ना. तिका पातकाच्या कथांतली राखून नितळ निर्मळ तुवें सांबाळली. तिका कुरपेचे भरतेन पवित्र केली. भरती संपूर्णाय. उपरांत सांगता पवित्र सभा तिका कुरपेन भरती केली. संपूर्ण 100% फुल. तिका कुरपेची भरती तुवें दिली. तुज्या पुताक फावो आसली आवय कन तिका रसली. तिका रसता आसतनाच फावो आसली कन रसल्या. परतेन आनी एक दाखलो पळया. ती जावंक पावली आरंभ आनी कुणा पवित्र सभेची. आमी सगळीं आमी पवित्र सभा म्हणटा आमचो आरंभ आनी आमी कशी आसूंक जाय म्हणल्याची कुणाय मोरी. उपरांत मूळ पातकांतली तिका निवारली आनी तुज्या जिवान सुभामपणी भरली. कोणाच्या जिवान? देवाच्याच जिवान तिका सुभामपणान भरतीपणान तुवें भरली. त्याच नमुन्यार उरले दाखले आमकां पळोवंक मेळटा. मोरयेक पवित्र सभेन नवी येव, आदाम आनी येव म्हूण आसली पयली मनशां, नवी येव म्हूण आपयला. सोल्ल्याच्या आर्का आमी म्हणटा आमच्या लदिनेन. सोल्ल्याच्या आर्का, दाविदाच्या बुरुजा, सुवर्णाच्या मंदिरा, राणी, रायकुवर्ण, जायते दाखले. एक संपूर्ण जीवी म्हणल्या बरी मनशामध्ये जालो. जेजू क्रिस्त देवाचो पूत तो संपूर्ण. पूण मनशामध्ये आमच्या सारखे रगत मांस घेवन आयिल्ल्या मनशामध्ये एक संपूर्ण जीवी म्हणलो एक दाखलो आमकां पळोवंक मेळटा. देखून मोहरी सर्गाक जोगती जाल्ली म्हणून आमची गडपाणय कातोलिकांनी जाय जावन बरोवन गेल्ले न्ही, बायबलांतच दाखलो आसा. आदिमागांच्या आमच्या शिकोणदारामध्येच दाखलो आसा आनी पवित्र सभेच्या अणभोगांतच आमकां दाखलो पळोवंक मेळटा. देखून हांवें वडूल एक सवाल केलें, आमच्या देवान फोटोवंक जाता गी? ना, आमच्या देवान फोटोवंक जायना. इतल्या मोलादीक आसल्या ताच्या दिव्याक तो उंच उबारता आनी राव म्हजे सांगता म्हणटा. हें आसा मोरयेचें स्वर्गारोहण. जेजूय स्वर्गारोहण जाल्लो. आमकां हे कोंकणीन ते शब्द दोनी सांगताच पडटा न्ही, स्वर्गारोहण. आमी इंग्लिशान म्हणटा असेंशन, हांगा एसम्पशन. जेजूय स्वर्गारोहण, जेजू की सर्गार गेलो, तो सर्गार सोडून गेलो. कित्याक तो देवाचो पूत, तोय पदवेन देवा समासम. देखून आपल्या सक्तीन जीवन जाल्या उपरांत तो सर्गार सोडून गेलो. पूण हांगा मोरयेक देवान तिका फावो तें स्थान मान दिवन ताणें तिका उबारलें. देखून आमचो देव फटयना. तो कितें पवित्र करता तें सांबाळता. ताका फावो तें स्थान मान दिता. देखून जसो हांव पवित्र तुमी जाया पवित्र म्हणलें देवान, पवित्र जाल्ल्यांक देव कधीच वाटेर सोडना. आमकां आमच्या शाश्वीत शेवटाक तो व्हरून पावयता. आनी असो दाखलो मोरी. ही आसा परब आमची. पूण आयच्या पयल्या वाचपान
उगडापणाच्या पुस्तकांत थंयसर पयलें वाक्य आमकां सांगलें, जुवांक एक उगडापण विजन ताणें पळयलें आनी सर्गींचें दार उक्तें जालें. आनी उक्तें जाता आसतना थंय सोल्ल्याची आर्क पेट तो पळयता. आतां जुवांव कितें भोगलें जावं पुरो. आमच्या आयच्या लितुर्जीत हांव घेवंक जाय आसलें लिसांव ह्या संदेश हांगासर आटापता. जुवांव पळयतना ताच्या दिश्टीक दिसता आनी ताणें पाती येल्लें खरें म्हूण ताका भोगता. ताच्या सांगाता ताची मोती उजवाडटा आनी आमकांय असलेंच दिरवें राखून आसा म्हणली खात्री ताका मेळटा. मोरी येव आदाम आनी येव. आदामा सांगता येव आसूंक जाय. जेजूक नवो आदाम म्हूण आपयला जाल्यार येव कोण आमकां मोरी म्हूण आसा. मोइजे परत्यान जेजूक नव्या सोल्ल्याचो मोइजे म्हूण आपयला. मोइजेन सोल्ल्याची आर्क पेट दिली. मोइजे म्हणटना आर्क पेट आसूंक जाय आनी ती आर्क पेट मोरी. ताच्या उपरांत साल्मांव दाविदाच्या कुळयेंत साल्मांव रायांचे पयलें पुस्तक आमकां सांगता 2ऱ्या अध्यायांत साल्मांव रायान आपणाच्या आवयक आपणाच्या उजव्याक बसयली. कित्याक ती आपणाची आवय. तिनय आपणाच्या राजवडकेंत भाग घेवंक जाय म्हणून साल्मांवची आवय ताच्या उजव्याक बसली. आज मोरी क्रिस्त ह्या देव बापान वंस उबारल्या देखून सर्गा रावजांत देवाच्या समकार आसा. आनी हे सगळें पोरण्या सोल्ल्यांत मोरये विशांत खंयचे आमकां रूपकार मेळटात, कुणा ह्या गुर्त मेळटात. जुवांव पळयता आसतना सर्गींचें दार उगडटा आनी वय आळे आपले हांव पळयता म्हणलें दर्शन ताका मेळटा. आमी हांगा आयकून आसा ह्या लितुर्जीचो उद्देश होच. आळे आमच्या मुखार दार उगडटा देव आनी म्हणटा आमच्या आवयक देवान कशें स्थानमान दिलां तशें हांव तुमकांय तेंच स्थानमान दिता. नातल्यार ह्या परबेक अर्थ ना. मोरी क्रिस्ताची पयली डिसिप्ल तीच जावन सर्गीचें स्थान घेता आनी ताचो पाटलाव करतल्या तिच्या पुताचो पाटलाव करतल्याक आमकांय तेंच स्थानमान देव बसायता. देखून भाव भयणीनो आयच्या दिसा ह्या घडये देवाक अर्गां दिवया. कोणेय म्हणचे नाका मरणांत आमी फोंडाक गेले हांव सासनाचो विशय दी ताका येसू मिया आनी विशय घेवन आमी संवसारांत रावना आमी सर्गार सोडून वता. ताका लागून सतमंता म्हणटना आमच्या कुडींचे पुनर्जीवनपण ती आमची कूड कशी आसतली आमकां खबर ना. देवाक कशें सुक्त म्हूण दिसता त्या अनुमनान आमची तूं कूड आमकां दितलो. पूण पवित्र स्नानान मागलेली पवित्र केल्ली आमची कूड खंयच्या नमुन्यान आमकां खबर ना म्हळ्यार हांवें कित्याक ती नश्वर कूड. पूण देव आमकां परत्यान दितलो कित्याक आमी ताची भुरगीं. आमकां ताच्या भुरग्यांक तो नास जावंक सोडूचो ना. आनी हाचो दाखलो आसा आज स्वर्गारोहण जाल्ली आमचीच आवय. भोवन आनी भयणीनो आयचें कीर्तन आमी भारत देशाक लक्ती जाल्ल्या वाचपांतावन घेतलां. आनी तें कीर्तन सामुएलीच्या पयल्या पुस्तकांतावन विंचलेलें जावन आसा. आनी थंयसर देवाची वडवीक गावचें देवाक काळजांतावन अर्गां दिवचीं उतरां आसात. मोरयेक देवान सर्गाक व्हेलें आनी मोरये भाशेन आमचें जिवीत आमी मांडून हाडटा जाल्यार आमकां हर एकल्याक हें भाग फावो जाता म्हणची एक भासवणी आयचें फेस्त आमकां दिता. तर देवान दिल्ल्या ह्या विशेष बेसावा खातीर आतां आमी ताका काळजांतावन अर्गां दिवया. श्लोक. सर्वेस परातें मुजें काळीज उल्हासान उडटा. सर्वेस परातें मुजें काळीज उल्हासान उडटा. सर्वेस परातें मुजें काळीज उल्हासान उडटा. म्हज्या देवातें बोळ म्हाका मेळ्ळां. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना कित्याक
तुवें म्हजी सडवण केली म्हूण हांव संतोसतां. सर्वेस्परांतय म्हजें काळीज उल्हासान उडटा. बलिश्टाचें दोणू मोडलें पूण अस्कताचें बोळ वाडलें. पोटभर जेवतलीं तीं दिसपडतें जोडूंक वेतात, पूण बुकेन आसलेलीं तीं जेवन खावन दादोशी आसात. वाजडी बायल 7 फावटी आवय जाता, पूण साबार भुरग्यांचे आवयक आतां कोणूच आदार ना. सर्वेस्परांतय म्हजें काळीज उल्हासान उडटा. सर्वेस्पर मरण धाडटा आनी जीव दिता, कोंडांत देंवयता आनी थंय तावन वयर काडटा. सर्वेस्पोर दुर्बळ गाय धाडटा आनी ग्रेस्त गाय दिता, तोस्त धरणीक शेवटायता आनी ऊंस उबारता. सर्वेस्परांतय म्हजें काळीज उल्हासान उडटा. गरिबांक तो धुळींतलें उखलता, दुर्बळ्यांक तो शेणांतलें वयर काडटा. कुंवरा मोदें तांकां तो बसयता, मानाचें आसन तांकां नेमून दिता. सर्वेस्परांतय म्हजें काळीज उल्हासान उडटा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां समेस्तांक आयच्या फेस्ताचे सुभाशय हांव पाठयतां. मोरयेच्या स्वर्गावरणाचे तशेंच भारताच्या सुटकेच्या फेस्ताचे सुभाशय. दुसऱ्याने आयचो नियाळ आमकां दिला मनदीक बाब रुडॉल्फ पिंटो कर्मिलेत. तुमचे नांवी तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तिसऱ्याने आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर गॉडविन डिसोजा, सिस्टर मेरी दोगांय कर्मिलेत, मायकल रेबेल्लो कॅनडा टावन, प्रेमा शेदाद लोनावाला पुणे टावन, सुनील पिंटो न्यूझीलैंड टावन, असुंता फर्नांडिस बेंगलोर टावन, सिसिलिया फर्नांडिस सकलेशपूर टावन, लिशेल कोरेया निड्डोडी आता अबुधाबी टावन, मर्लिन फर्नांडिस वसाई रोड मुंबई टावन. जल्माचो दीस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. त्या सांगता डायना आनी आयवन क्रास्तो कुवेट टावन काजाराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. सांगताच देवादीन सिल्विया डिमेल्लो कुवेट हिका सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फोगो करनी म्हणून आमचें मागणें. भोवन आनी भयणीनो, सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मिलीत याजक. म्हजें नंबर आसा 9481263229. देव बरें करूं.